येवकार गोंयकारांनो, तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही. हांव निकिता वळवयकर. तुम्ही जाणा आमी आमच्या गोंयांत खुबश्या धर्माचे परबो, फेस्तां, जात्रा खुबशे तरेचे आमी मोरवण्यो संभ्रमता. तशेंच एक फेस्त शिरदोनच्या गांवांत ती संभ्रमता म्हणल्यार ते जेजू नाजराथाचें फेस्त वो पेजेचें फेस्त म्हणटा. सो ते हे फेस्त पेजेचें फेस्त वो कित्याक ती संभ्रमता, सो हेजी आमची म्हायती दिवपाक आमच्या बरोबर आसा जुझे रॉड्रिगीस. येवकार बाब जोस रॉड्रिगीस. ओके, तर सुरवातेक पयले आमकां तुजे बद्दल कितें थोडीशी म्हायती दियात. ओके, म्हजें नांव जुझे रॉड्रिगीस. हांव ह्या शिरदोनचो पूत. ल्हानपणींतल्यान हांव फुटबॉल, क्रिकेट, टेबल टेनीस, बॅडमिंटन शेंवतालो. पूण टोर्नामेंटाक शेंवनाले आमचे भुरगेपणांत. उपरांत हांवें कांतारां बरोयलीं, कांतारां स्टेजीर केलीं, तियात्र बरोयले, तियात्र लोकांक दाखयले, काला अकादेमीक तियात्र दाखयले, काला अकादेमींत प्रायज गेलो. आनी उपरांत पुर्तुगेज पासपोर्ट मेवल्या उपरांत हांव इंग्लंडाच्या शहरान गेलो आनी नोकरी करूंक हांव त्या गांवांत आसा. सुमार 30 वर्सां अदीक जालीं. ओके, तर आमकां सुरवातेक पयलें म्हणल्यार आमकां सांगात, आतां हिंगासर जेजू नाजराथाचें फेस्त म्हणटा. सो कित्याक लागून ते जेजू नाजराथाचें फेस्त म्हणून ती संभ्रमता तुमी? पास्कांची परब जाल्या उपरांत ही आमच्या आदल्यांची परंपरा. पास्कांचो आयतार जालो म्हणटकूच दुसऱ्या आयताराक आमचें हें पेजेचें फेस्त जाता. हेजो हेतू म्हणल्यार जेजू पुनर्युवन जावन आपल्या गांवांत पयलीच फावट येता. उपरांत हे फेस्ताचो ओट असो जावन आसा. पास्कांचो आयतार जालो, पास्कांच्या आयताराक आमी माडी बेंजार कोत्ता आनी दुसरे दिसा नोवेनां चालू जाता. ह्या फेस्ताची नोवेनां फकत 5 नोवेनां आसता आनी 6वें नोवेन वेस्पूर आनी 7वें आमचें फेस्त. आख्ख्या गोंयांत असलें फेस्त इतलीं नोवेनां हुंयच्याच इगोर्जेनी जायना. नोवेनां म्हणजे 9 नोवेन जाता, पूण आमचे इगोर्जेनी 5 नोवेनां जाता. ही आमचे आदल्यांची परंपरा. पास्कां जातकूच जेजू आपल्या गांवांत चलोन येता. हो गांव जेजूस नाजारेथ आनी ह्या गांवांत आपल्या गांवांत जेजू पुनर्जीवन जातकूच आपल्या गांवांत चलोन येता. तेका लागून ही आमी परब कोत्ता. ओके, आनी हिंगासर आमी आयकलां पेजेचें फेस्त म्हणटा म्हणून. सो ते पेजेचें फेस्त कित्याक म्हणटा? कितें जाता पेजेच्या फेस्ताक? कित्याक लागून ती म्हणटा तशें? हो प्रश्न जो आदल्या जाणट्यांक तो लागता. आदल्या ही आमची परंपरा. हें पेजेचें फेस्त म्हणटा, लोक खूब आंगवण्यो कोत्ता आनी मागता आपणाची गरज पुरी करूं. आनी लोक हिंगा येवन पेज जेयता तेन्ना पासून ते आंगवण्यो कोत्ता आनी म्हणटा आपूण आपणाची गरज पुरी जाली जाल्यार एक सुवातेर येवन आपूण पेज जेयतलो म्हणून. तेका लागून हें पेजेचें फेस्त म्हणटा. आनी हे सगलो पेजेचो देसपेज आमचो गांवचो भाटकार जेंपो भाटकार करता. पूण एक म्हाका अशें सांगोन दिसता, हे पेज रांदता ते 7 हांड्यांनी पेज रांदता आनी पेज रांदूंक हांडे जे तयार कोत्ता ते थोडे हांडे आयज पासून त्याच मनशाचे घरांतल्यान ते हांडे येता आनी ती पेज तयार जाता. दुसरें कितें म्हटल्यार आदले जाणटे अशें उलयताले, ती पेज रांदता ते मनीस तांकां बायल घोव मेलेले बायलेच्यान तिंगा वचोन ती पेज रांदूंक जायनासली. आमी म्हणटा विधवा, ते विधवाच्यान तिंगा वचोन ती पेज रांदूंक जायनासली. पूण आतां हांव नको कितें चेंज जालां जाल्यार, पूण हें आमकां आदल्या जाणट्यांनी सांगलां. घोव आसलेलीच बायलेन ती पेज रांदूंक जाय आनी ती 7 हांड्यांनी रांदलेली पेज लोकांक दिवंक जाय. हें एक बरें दिसलें आयकोन की आदल्या तेंपासान तेच आयदनां उजार कोत्ता सेम म्हणून दाखोवपाक की ते आदल्यांचे ट्रेडिशन आसा ते फॉलो करिता. सो आतां कितलीं वर्सां कशीं जालीं तुमी आमकां अदमासान सांगूंक शकता? कितलीं वर्सां जालीं पेजेचें फेस्त तुमी कोत्ता आतां? पेजेचें फेस्त कोत्ता तेजो आंकडो कोणेंच बरयलेलो ना. तेजो केन्ना कमी जालें तें बरयलेलें ना.
पूण आमकां अशें आतांच्या जनरेशनाक आमी जाणा पेजेचें फेस्त आनी तेंपो पेज घालता म्हणून, पूण सारकें केन्ना स्टार्ट जालेलें तें आमकां खबर ना. आतां हे फेस्त जावपाचें आसा म्हणून आतां ओके, तुमी गांवांत तुमच्या कशी तयारी करता हेजे? ओके, पयले पास्कांच्या आयताराक आमची माडी बेंजार जाता 12:30. उपरांत आमी दुसरे दिसा आमचें नोवेन सुरू जाता. ह्या फेस्ताक फकत 5 नोवेनां आसता. 6वें वेस्पूर आनी 7वें फेस्त. आख्ख्या प्रांतांत अहलें आमचे गांवचे फेस्त जाता तशें आनी हुंयच जायना. आनी दुसरें सांगचें म्हटल्यार हें फेस्त फकत प्रेजिडेंटूच करता. पयले एकलो करतालो प्रेजिडेंट, मागीर 2 जाण जाले, 3 जाण जाले, 4 जाण जाले, कित्याक वाडत गेले जाणटे जावन मनीस सोरोन वयता म्हणून आनी तांकां फेस्त करूंक मेळना म्हणून. सो आतां 8 जाण प्रेजिडेंट जाल्यात. आतां त्या 8 जाणांच्या मदलो हांव एकटो प्रेजिडेंट. लंडनाक सावन व्हडले उमेदीन म्हाजे फामिली घेवन फेस्त करूंक येयलां. ओके, ते बरें आसा. बरें सांगलें तुमी. आनी एक युनीक वे की थोडे आमच्या खुबश्या गांवांनी 9 दीस करता आनी हिंगासर दुसरे भाशेन तें आयकोन बरें दिसलें. तशेंच आतां ही जाली आतां आमच्या फेस्ताचे पयली तयारी. सो फेस्ता दिसा तुमचें कितें जाता, कशे भाशेन सुरवात जाता दिसाची आनी कशे निमाणो दीस पासून कसो वयता? फेस्ता दिसाचे मीस पयले 5 जाता, 6 जाता, 7 जाता, 8 जाता आनी 9 मीस जाता. आनी फेस्ताचे मीस 10:30 सुरू जाता. सांजच्या वेळार 5 मीस आमी जे भेटयता ते सगळे सोरोन गेलेल्या पिरजेंतीच्या पासत. फेस्ता दिसाक आमची मिसां पयले मीस 5 वरांचेर, दुसरे मीस 6 वरांचेर, तिसरे मीस 7 वरांचेर, 8 वरांचेर, 9 वरांचेर आनी व्हडले मीस 10:30 वरांचेर. उपरांत सांजच्या वेळार 5 वरांचेर आमी मीस करता. सांजच्या 5 तें पिरजेन जे कोण फेस्त करून सोल्ल्या आनी स्वर्गाराज्यान आसात तांच्या आत्म्याक पासत. आमच्या ह्या फेस्ताक आमी बरें प्रवचन करपाक पाद्रींक आपयता. उपरांत आमी आमचे सायबिणीचे पुरसांव काडटा. एक्चुअली आमी जेजू नदरें फेस्त करता तें जेजू नदरेचेंच न्हय, पूण आमी आमचे सायबिणीचें आन्ससांव सायबिणीचें फेस्त करता. कित्याक तेनूच तिच्याच सांगाताक आमची ह्या क्रिस्तांव धर्माची सुरवात जाली देखून. ओके, बरें दिसलें आयकोन कशें तुमी फेस्त मनयता वय तें. तशेंच आमी आयकलां आनी पळयलांय की, आनी हांव स्वता मानता की खुबशे भायलो लोक येतात न्हू. हय, सो तशेंच आतां लोक कित्याक लागून येता? तुमकां खंय कितें दिसता लोक कित्याक लागून इतलो भायलो पासून लोक येता ह्या फेस्ताक? लोकांचो भावार्थ इतलो गोठ जालोलो आहा. आदीं सावन ह्या गांवांत येवपाक आनी ही पेज जेवपाक लोक पयलो व्हड्यांनी येतालो. लोक पयलो व्हडले खोटये घेवन येतालो. लोक थिंगा भायर रावतालो आनी उपरांत ते फेस्ताक येताले. पयले नोवेनांक पासून ते येवन थिंगा रावताले. हुंच्या गांवचो फकत लागशिल्लोच न्हय, पयसुलो पासून. आतां तुमी इमॅजीन करतले इतलो पयसावन लोक कित्याक येतालो पळय तो. ओके, आतां म्हाका सांग, तुमी आतां इतलीं वर्सां रावता ह्या गांवांत, तुमी वाडल्या ह्या गांवांतून. सो तुमचे ल्हानपणीचे तुमचे कितें एक उगडास नाल्यार एक मेमरी कितें आहा तुमची, तुमी कितें सांगूंक सोदता आमच्या ऑडियन्सांक? कितें तुमची एक कितें शेअर करा तुमी. मेमरी म्हणजे हांव जेन्ना ल्हान आहलो तेन्ना पळयतालो एक खुशालकाय ह्या फेस्ताची. लोक येतालो, आमगेर सोयरीं येतालीं, कितले पयसां रावतालीं, तांची खुशालकाय आमकां दिसताली. आनी आमी नोवेनाक वयताले, सकयल देंवताले, बरें दिसतालें आमकां, बरें. आनी फेरयेन भोंवतना बरें दिसतालें आनी आमी सगळींच खुशाल जातालीं. आमगेर जरी तर कोणूय येयलो जाल्यार सोयऱ्यांचे सोडून दुसरो पासून कोणूय येयलो जाल्यार ताका आमी जेवण दितालेच. आनी आयज पासून खंयच्याय घरान जरी तर तुमी वसत, कोणूय वसत, तुमकां केन्ना ती जेयल्या बगर धाडची ना. हें आमचें व्हडपण ह्या गांवचें तें आयज लेगून चलता. ओके, हें जालें आतां तुमची ल्हानपणांसान. ओके, मायपायच्या टायमार
भाव भयणीच्या बारा तुमी फेस्ताक वयता. आतां तुमी व्हडले जाले काजार जाले तुमच्या बारा भुरगीं आहली, सो तेंच्या बारा तुका कितें उगडास कितें आहा वो तुमी कितें शेअर करपाक सोदता तेजो? हे फॅमिलीचें फेस्त म्हणटकूच तिवूय बाराबोन येयली म्हणटकूच आमी तांकां दाखयता अशें हिंगा ह्या गांवांत चलता, ह्या गांवांत आसा, पेज दिता, फेरी बोत्ता आनी कितें म्हणून. पूण तांकां आतां नशीब ना पळोवपाक. ते जमनी वयले फातर लोक व्हत्ता पळय ते व्हरोन ते आपूण दुयेंत पडलो कितें जालें जाल्यार ते लावन धरून व्हत्ता ते तांकां आतां खबर ना ती. पूण आमी तांकां सांगूंक जाय. आतां लोक हेर सांगता जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण हे सारकी 100% फॅक्ट. ओके. आनी एक आतां ही तुवें आमकां सांगली स्टोरी, तितूंतली एक तुका कितें अशें दिसता लायक भुरगीं जी ल्हान आसा कितें फनी मेमरी ओ समथींग हॅप्पी मुवमेंट कसो एक तुका कितें उगडास येता तुमचो कितें शेअर करपाक आनी कितें लायक तुजे आनी भुरग्यांच्या मदें तुमी फेस्ताक वयताले आनी एक कितें अशें घडणी जाली थंय कितें सांगूंक सोदता? अशें म्हाका कांय दिसोंक ना, पूण ती येता हुशाल जाता, भायर सावन येयली म्हणटा मातशें तेंच्या आंगाक मातशें बालून येता. हें म्हाका उगड आसा, कित्याक तेचे थोडयेन येता आनी हिंगा गरमी येता. दुसऱ्या वर्साक तांकां आपयल्या पासून ते बालून पासून येयल्या येता गाय आंगाक जाल्या पासून तांकां इतली उमेद जाता हिंगा फेस्ताक येवपाक. ती सारकी लायक ओवर जॉय जाता. ओके. ते एक बरें दिसता लायक तांकांय दिसता जाल्यार आपणाच्या गांवांत आमी परतून परत येयली फेस्ताक लागून. तशें आनीक म्हाका तुमकडे एक प्रश्न आहा, जशी आमची तरणाटी आसता पिरगोजेन गांवांत आसता, आतांच्या तेंपार खूब जाणां म्हणटा की ना आतांची तरणाटी हांव फाटीं रावता, फेस्त करूंक सोदना, आमची परंपरा फुडें व्हरोंक सोदना. ओके. खुबशी कंप्लेन आसता, फोनार आसता, कांय करूंक सोदना. सो तुमच्या गांवांत म्हाका सांग तुमची तरणाटी हा आदे सपोर्टीव टुवर्ड्स द फेस्ट म्हणजे सपोर्ट करता, इनवॉल्व जाता इगोजेन फेस्तांक करूंक, कशें आसा तेंचें तुमच्या तरणाट्याचें कितें म्हणूंक सोदता? 100% आमचे शिरदोणचे फिरगोजींतलो लोक सगळोच इनवॉल्व जाता. आमच्या आतां फेस्ताक आमचो कोयर शिरदोणचो. ओके. आनी म्हाका सांग आतां पयलीं आमची कितें आसतालीं हुंयसर फेस्तां आसतालीं वो आनी कितें परबो आसताली, लोक एकामेकाक सांगून एकामेकाक सांगतालो अरे अमके कडेन फेस्त आहा कितें. सो आतांच्या टायमार जेन्ना ही सोशल मिडिया इतली येयल्या, कितले इनवॉल्वमेंट जाल्या जावं म्हणजे टू डिफरंट मिडिया फॉर्म, सो तुमकां दिसता की तुमचें फेस्त हें आहा हें सोशल मिडियाचेर वेता, तेजी परगडणी जाता थ्रू सोशल मिडिया? हांवें पयलें सांगलां सोशल मिडिया आतां येयल्या, पयलीं नाहली. पयले पासून लोक व्हड्यान येवन चलोन येवन रातचे चुट्ट्यो पेटोवन येवन हिंगा फेस्ताक हाजीर जाताले आदी पासून. आतां सोशल मिडिया येवन यूट्यूबार घालां, फेसबुकार घालां, तें दुसरें. पूण लोकांक आख्ख्या सरभोंवती लोकांक ह्या फेस्ताची खबर आहा आनी ते येता. तुमी पिरजेंतीन वचोन सांगोंक नाका तांकां. लोक एकामेकाक सांगता पासकां जालीं म्हणटकूच जेजू नदरोई पेजीचें फेस्त जाता म्हणून आनी ते तयार जाता आनी येता. ओके. आतां निमणो क्वेश्चन तुमकां निमणो प्रश्न इतलें तुवें आमकां सांगलें म्हणून बरें दिसलें, इतलें इन्फॉर्मेशन मेवलें म्हाका. निमाणें आमचे जे ऑडियन्स, आमचे जे व्ह्युअर्स तुका आतां सद्याक पळयतात तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता ह्या फेस्ताचे बद्दल? तुजी मेसेज कितें आहा आमच्या ऑडियन्साक? ओके. म्हाजी मॅसेज एकूच आहा तांकां, भावार्थ गोट करा, जेजूचेर भावार्थ दवरा, आंसेसांव सायबिणीचेर भावार्थ दवरा. तेणूच आमचें क्रिस्तांवपण सुरू केलां. इतलो लोकांचेर भावार्थ आहा, लोकांक इतलो लोकांक भावार्थ आहा. त्या भावार्थान वर्सान वर्स थोडे येता. आमी शिरदोणचे पुणी आमचें फेस्त म्हणून येता, पूण थोडे जाण भायल्या वाठारांतले हे पेजेचे फेस्ताक येता स्पेशल आनी पेज जेयता आनी आंगण फारीक कोत्ता. जायते जाणांक हांवें म्हाज्या उगडासान पळयल्या ते मुदयो, मास्कोदां, सोरपोयो, सुटां घालून ते थिंगा भीक मागता आनी भिकेक जे पयशे पडटा ते सायबिणीक दिता, कपेलाक दिता. हें आमचे शिरदोणकारांचें व्हडपण आनी हें खरेंच लोकांचे आंगोणी पावल्या म्हणून आमकां थावें जाता. ओके. बरें दिसलें आयकोन लायक तुमची फेस्ताची समोरवणी कशे भाशेन कोत्तात, तुमी कशे भाशेन कोत्ता आनी खुबशीं गोंयकार परदेसांसान आपणाच्या गांवांत येता, शिरदोनच्या गांवांत येता फेस्ताक लागून.
आनी तुवें तुमचो वेळ दिलो म्हणून आमकां आनी आमच्या ऑडियन्सांक ही खुबशी म्हायती मेवली म्हणून तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. ही म्हाजी 2 उतरां लोकांक आयकोन लोकांनी भावार्थ दिवचो आनी ह्या फेस्ताक येवचें. हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां मनोनीत करपी ह्या फेस्ताची आयज ह्या शितोलच्या तेजू वांगडा आमी परब सुरू तेजूच आनी आनीचे संवसार सो आमी शितोलका चडशे परदेसान आसता ह्या फेस्ताक लागून आमी हे परत आमचे गांवांत येता. तशेंच आमच्या परस भायलो लोकूय ते परबे हाजीर जाता. दुसऱ्या धर्माचे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आनी हेरूय धर्माचे मनीस आपलो भावार्थ वाडोवपाक आनी हे जेजू नदरेचे भावार्थ आसा म्हणून ते हांगा येतात. सगल्यांक तुमकां आनी फेस्ताची उमेदीत परबी दिता आनी सगळ्याक परबोट करा आनी तुमचे फॅमिलीकूय घेवन तुमी म्हजी 2 वर्सां न्ही हांव एक तेजे फेस्ताक हांगासर येता. हें शास्त्रान समाजा म्हणल्यार पयलीं पासून जे पळय तुजे परंपरा तेंचे भुरग्यांनी घेतल्या कित्याक तें आमकांय कोणाक खबर ना. आनी कालूच आमकां एक न्यूज येयलो की फोंड्यार आमी गेल्ले कामा खातीर ते म्हणल्यार ते म्हणजे ती व्यक्ती आहा ती जवळ जवळ 85 इयर्साची 85 इयर्साची व्यक्ती म्हणल्यार तेज्या पयलीं पासून म्हणजे हांगा फेस्त चलताले. पयलीं माटो घालताले आमी हे सगळें जातालें म्हणजे आमकांय ती खबर ना आनी तांकां आतां विचारणार जाय कोण ना कारण नाताल टायमांनी तें आनी तेंचे कितें जाता एका म्हाजेर आतां आमकांय खबर ना. त्या प्रमाणे जे आपल्या परंपरा ते चालू दवरलेले आसा आनी हाचो जी 7 बाणां लायता त्या 7 बाणांचो फेस्त करता. ही फेस्त करता आमकां रातचो उजो घालता सगळो अरेंजमेंट करता आनी 1 म्हयन्या पयलीं उजो घालप आसता शिजप आसता आनी पयल्या दिसाक पेज रेडी जाता. एकदाच सगळी सातू एकदाच सातूच एक पूण परत परत ते सातान हा एकूच पावटी सातूय एकेच पावटी सातू मुडकी शिजता म्हणजे 3:30 जाली 3:30 पूण ही एक मोडकी परत शिजोवप ना परत ना एकूच पावटी एक मोडकी एकूच पावटी सो ती हो शास्त्र तेजो तशेंच एक शिजोवंक मेळना आनी परत शिजोवंक ना परत शिजोवप ना. ओके एकदाच शिजोवप. तुमचें नांव कितें गजानन खोय आनी तुमी हिंगा वर्सान वर्स आसता कमीत म्हाका 22 वर्सां जाली. 22 वर्सां जाली तूं हिंगा आसताय. तर हो आसलो बाब जुजे रॉड्रिगीस आमच्या बरोबर. तेणें आमकां खुबशी म्हायती दिली पेजेचे फेस्त जेजू नोदरे फेस्ताचे बद्दल. सो अशें तुमकां आमी आनी घेवन येत रावतली म्हायती खुबश्या फेस्ताचे खुबश्या जात्रेची जावं आनी कसल्या हेची. सो ते मेळून तुमी पळयत रावात प्रायम TV. देव बरें करूं.